एक 2 ऑर्डरी लास्ट सोमारा दीस ऑर्डर पास जाल्ले. आमी FIR मागलेले. आमी सगळ्यांनी मेळून 9 जाणांनी आनी 6 जाणांनी 9 जाणांनी मागलेले ते हेजेर मागलेले की EDCन ते फाट्यार 43 प्लॉट्स आशिल्ले. तेतून त्या प्लॉट्स तांणी ऑप्शन करपा जाय आशिल्ले आनी गव्हर्मेंट हाका आशिल्ले. ऑप्शन करून तुवें ते प्लॉट तुका यूज करपाचे आनी तेजो धंदो करून इफ यू वर डुईंग दॅट वे देन तुवें 50% अमावंट तो EDCक घेवंक जाय. तसो लॉस. आनी एक 25 नंबर प्लॉट आशिल्लो. तो 25 नंबर प्लॉट SBIक आशिल्लो. तो A-B करून तांणी लोकांनी ते लिगल असिस्टंट आशिल्ले कोण तरी थंय एडवोकेट तिणें आनी कोण प्रेसवाल्याची बायल आशिल्ली शी वॉज अ रिकवरी एजंट हेंनी सगळ्यांनी मेळून तो प्लॉट आपल्या नांवार केलो आनी थंय आपल्याक लागून फ्लॅट बांदताले वीच इज इम्पॉसिबल. तोय ताणें हें करपा जाय आशिल्लो आनी बोर्ड डज नॉट हॅव एनी हे टू ग्रांट सच हे. सो ते सगळ्यांक हें करपाचें आनी तो प्लॉट आपल्या नांवार करून आपल्याक घरा बांदपाक ऑफिशियली यू कॅन बिल्ड. रेजिडेन्शियल तुवें स्वताक लागून तो फ्लॅट घेवन थंय करपा. इट कम्स अंडर करप्शन दॅट इज ऑल्सो नेपडे आनी तेतून निर्जा बीन कितल्योश्योच हेज्यो केसीस आहा. सो आमी ते हें करून ताणें आज हांव मागीर इट वॉज फर्स्ट डिसमीस बाय द स्पेशल जज ऑफ हे. देन इट वेंट टू द हायकोर्ट अलाउड इट. देन इट केम डावन आनी आतां परती ऑर्डर पास केल्या की तांचे सगळ्यांचेर ते प्लॉटांचेर बीन FIR पास करप. वयल्यान ओपन स्पेस आशिल्लो पळय ते पॉलिटिशियन्स इनवॉल्व आहा ते कोण ते सोदूंक जाय. तांणी 7.5% हॉटेलाक बीन वाडोवन दिले आनी कितें कितें थंय हें केलें ट्रान्सफर केल्या आनी रजिस्ट्रार हांकां सगळ्यांक आतां तातूंत इनवॉल्व कर. पयलीं तूं हें कर FIR आनी आमी अननोन लोकांचेर करतले आनी तांकां सगळ्यांक हाडटले. आतां सेकंड मॅटर आसा ती मडकयकाराचेर. आतां तूं म्हाका सांग इफ समवन रिंग्स अप आनी सेज दॅट देर इज अ बॉम्ब इन अ एरोप्लेन कितें जाता. एक तर बॉम्ब मेळ्ळो जाल्यार तो त्रासान पडटलो कोण तो टेररिस्ट नाल्यार तुवें फोट मारल्यार तूं त्रासान पडटलो. इन मडकयकर केस ही सेड दॅट ही हॅज गिवन अ ब्रायब ऑफ 15 to 20 lakhs. आतां तेणें जेन्ना म्हणलां दॅट इज टू बी इवन अ ओरल थिंग हॅज टू बी कन्सिडर्ड एज FIR एंड रजिस्टर्ड एंड चवकशी. तुवें ते सेटिंगां करून तुका चवकशी करपाक मेळना. सो तातूंत ऑर्डर पास जाल्या की ताजेर FIR कर. ताणें जर खरें सांगलां जाल्यार तांकां घेवन यो. फॉल्स सांगलां जाल्यार ताजेर फॉल्स FIR जावंक जाय. सो क्लोज करतना समज ताणें ती क्लोज केली जाल्यार हेजेर 199 आनी हेतून आतां हें जावंक जाय FIR आनी ताजेर सगळी चवकशी जावंक जाय. कोणें तेजे कडल्यान खंयच्या मनशान पयशे घेतले. आमी एक CD प्रोवायड केले तेतून आहा जाल्यार ताणें पळोवपाचें तें. बट तेजे एक्शन जातले म्हाका दिसता तुमकां. कोर्टाचे CBI कोर्ट एज म्हणजे स्पेशल जज ऑफ एंटी करप्शन एज पास्ट एन ऑर्डर कोर्टांतल्यान आयला. सो दे हॅव टू गिव अ करेक्ट न्हय. जातलें काय ना आमी फॉलो करना. खंयचोय आतां रस्त्यार मर्डर जालो आतां तूं करना जाल्यार इवन सम पीपल डोंट डू भायर आमी वचून करतकूच ताजेर इन्वेस्टिगेशन जाता आनी देन तो कोण मारला ते काडटले. जातलें म्हणजे यू आर रेजिंग क्वेश्चन्स ऑन द इन्वेस्टिगेटींग एजन्सी. ते तुवें तांकां विचारपाचें म्हाका न्हय की तुमी बाबा आमकां इतलो तेंप आतां ताका कितलींशींच वर्सां जालीं हें करपाक. आमकां एकूच हो प्लॉट पळय आख्खे प्रत्येकाक चान्स दिवपाक जाय आशिल्लो. हें आतां लिगल असिस्टंट आदोगाद बीन हांवें खावपा लागले प्लॉट हेतून कामाक आसता ते EDCचे लिगल असिस्टंट कितें उरलें. अरे सगळ्यांक दिया मरे गरिबांक दिया. हे आपल्याक तांकां रेजिडेंट दिवपाक येना. EDC कित्याक केलें 5 रुपया कम्युनिटी दादा कडल्यान प्लॉट घेतलो आनी 43 तो प्लॉट आसा तो डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज आनी हेंचो आशिल्लो. तुवें अशें करूंक ना. आतां कोण डॅम्पोचे 2 प्लॉट आहा गॅरान विकल्या पळय तितले समज 1 कोटीक विकला 50 lakhs शूड कम टू EDC. ते दिवपूच ना. ते दिवंक जाय सगळें कोणें विकले आनी तांकां देर आर लीज. आतां स्पेसिसाचेर तो प्लॉट दिल्लो ताका धंदो करपाक अशें भाड्याक दिवन आमच्या गव्हर्मेंटा कडल्यानूच पयशे काडले. सो दीज आर फ्रॉड्स. दीज आर मेजर फ्रॉड्स एंड स्कॅम्स. तांकां सगळ्यांक हाडूंक जाय तांकां इन्वेस्टिगेट करूंक जाय. करना जाल्यार मागीर आमी फुडलो प्रोसिजर आमकां खबर आहा आमी ते फॉलो करता सगळे प्रोसिजर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.